भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. लेवी शास्त्रांत 22:20 ओल्ड नो अशें म्हणटा. लेविटिकल चॅप्टर 26:9. मोगाचेनो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक आज फावो जावं दी. सर्गेची दैवी सकत अनुभव करचो दीस आयचो जावं दी. तुम्ही हाता गेल्ली कामां पोंता पावचो आयचो दीस जावं दी. आज तुमच्या कश्टांत थावन अनवरात थावन अडकळे थावन अडचणे थावन बंदडा थावन बंदकणी थावन सुटका मेळचो दीस आयचो जावं दी. देव तुमच्या हर एक कामाचेर आशिर्वादीत करूं दी. तुम्ही हाता गेल्ले सगळे कामाचे पोंता पावोवन दी. प्रत्येक तर हो सकाळचो वेळ देवाक आमी अर्घा दिवया. हो सकाळच्या ह्या सकाळच्या वेळा देवान आमकां परत उठयला, नव्यान भलायकी दिला. ताच्या दैवी सक्त्यान ताणें आमकां भरला. प्रत्येक तर नवें काळीज नवें मौन नवें जिवीत तो आमकां रचून दिते आसता. एक घडये सकाळच्या वेळा आमी देवाक अर्घा दिवच्या खातीर आमचे दोळे आमी धांपया वळा आनी त्या सोम्याक अर्घा दिवया. प्रत्येक ताचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. मोगाळा बापा हर एक सकाळी तुज्या उतरा द्वारे तूं आमचेले उलयता. तुझे उतार ते जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. बापा तुझ्या उतरान तूं आमकां बळवंत करता आसा. बापा कालच्याच्यान की आज एक नवो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. बापा बरी भलायकी तुवें आमकां दिलाय. उजवाड पळोवंक तुवें आमकां फावो केलाय. मोदीक तुवें उजवाड फांकयलाय. हांव तुज्या सांगात आसा म्हणले भासोणी तुवें आमकां फावो केलाय. बापा त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर काळजांत आज हांव तुका अर्घा दिता. बापा बापा हर एक घडी हर एक वेळा तुज्या मोगा ते आमकां चिपकोन दवरन हर एका वेळा आदलोन पडटा आसतना आमकां धर्न नीट उबें कर. पुता भियानका हांव तुज्या सांगात आसा म्हणून परतून आमकां धैर्य बळ घटाय तूं दिवन आसाय. मोगाळ बापा तुज्या वर्त्या मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता. बापा तुझ्या वर्त्या पदव्या खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता. बापा तुझ्या वर्त्या सक्त्या खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता. बापा बापा हो दीस
तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता बापा. ह्या दिसा तूं महात कार्य करता म्हणून तुका आमी अर्घ दिता बापा. ह्या दिसा आमच्या सगळ्या सांकळांतून सोडयता म्हणून तुका अर्घ दिता बापा. ह्या दिसा तूं आमच्या मुखलान वेते आसा म्हणून तुका अर्घ दिता बापा. बापा प्रत्येक आमचे नांवां तुवें हाताच्या तळटाचेर कांतयल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता बापा. आमकां कोणेंय फसोवंक चिंतला रे, कोणें अन्याय करून चिंतला रे, कोणें आमकां विश्वासघात करून चिंतला रे, तूं आमच्या सांगात राव, तूं विश्वासी जावन आमच्या मदें आसाय म्हणून तुका आमी अर्घ दिता बापा. बापा तूं मोगाळ, बापा तूं दयाळ, बापा तूं काकूदार, बापा तूं विश्वासी जावन आसाय. त्या तुज्या मोगाचो वर्णन कर ह्या सकाळीच्या वेळा. प्रत्येक तरां तुका अर्घ दिता आसतना बापा तुज्या वर्त्या सक्तेन आज आमकां बोर पवित्र आत्म्याच्या उदेशी, पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्तेद्वारे आमची काळजां मोना उजवाडाय आयच्या दिसा. धाड तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमच्या आयच्या दिसा. पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्त्यान तूं आमकां बोर, तुज्या ध्यानान तूं आमकां बोर, तुज्या फळान तूं आमकां बोर. सगळ्या भनकणीतान बंदडातां काळोखाच्या पदव्यातां आज आमकां सुटका आनी सडवां प्राप्त कर. हो दीस आराम करता आसतना तुझ्या उतराची ससाय घेवन, तुझ्या उतराची मजत घेवन, तुझ्या उतराच्या बळान हो दीस आराम करता आसतना आमच्या पांय फातरां आदाळनाशे आपल्या धुतांक तुवें धाडटा म्हण बसवणी केलय. आज तूं भितर वेता आसतना, भायर वेता आसतना हांव तुज्या सांगात आसतलो देव म्हणून तुवें सांगलाय. वय सुम्या जेजू सगळ्या वायटांतलो हांव तुका राखता म्हणून तुवें सांगलाय. ही बसवणी आज म्हज्या काळजांत रोंपलेली जावं दी. ह्या बसवणे वयर आयचो दीस बुधवारचो दीस आराम करता आसतना हो बुधवारचो दीस एक दैवी शक्तीन, दैवी पदवेन, दैवी कृपेन भरलेलो जावं दी. जावं फुडें थोडी पिडा आमच्या जिवितांत जैत व्हरता आसा, आमची वाट कन्फ्यूज जाता आसा, आमची वाट आदल्या बरी जावन आसा, आमी खंय सुकल्या बरी जाता आसा. थोडी पातकाची संवयो परतून परतून आमचे दाड मारता आसा. आळसाय आमच्या जिवितांत दाड मारता आसा, कन्फ्युजन आमच्या जिवितांत दाड मारून आसा. सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या अमोलीक रक्ताची सकत म्हजेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर आज हांव मागून घेता. सोम्या जेजू तुझे भोवभगवंत अमोलीक रगत म्हज्या आत्म्याचेर, म्हज्या चिंतनाचेर, म्हज्या कुडीचेर हांव भायर भितर वेता आसतना तुझ्या अमोलीक रक्त संरक्षण आज हांव मागून घेता. म्हज्या गांवाचेर, म्हज्या बायलेचेर, म्हज्या भुरग्यांचेर तुझ्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण हांव मागून घेता. तुझ्या अमोलीक रक्ताद्वारे सगळं सांकळें हांव सुटका मेळों दी. देवसर अधिकार ना, जेजूचे रगत फळे आवडा. देवसरा तुका अधिकार ना म्हजेर जावं दी, म्हज्या कुटुंबाचेर अधिकार चलून तुका पदवी ना. जेजूच्या अमोलीक रक्तान आमी धुवन नितळ जालां. सगळो आमचो वैवट, सगळो आमचे कारभार, सगळे आमी हाताखालची कामां, आमचो बिझनेस, आमी काम करची सुवात, प्रत्येक खंयच्या सुद्दां वावर करता ती सुवात आमी भायर वेता आसतना, भितर वेता आसतना तुझ्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण आज आमी मागून घेता. सुम्या जेजू आज मागता ज्या सुवातेर आमी काम करता, ज्या सुवातेर आमी काम करता, आमचे खराबे, आमचे सगळे वैवट, आमचे शेत, आमची शेताबटा सगळं तुझ्या हातांत सरेंडर करता. येसुम्या जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान ह्या सगळी वस्तू धुवन नितळ कर. देवसरा खंयच्याय वस्तू हात लायनाशे तुझ्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण आज आमी मागून घेता. सुम्या जेजू ह्या वेळा तुझे दैवी कृपेन, तुझ्या दैवी सक्तेन, तुझ्या दैवी पदवेन आज आमकां भर वतय. तुझ्या पवित्र आत्म्याक आयचे आमच्या जिवितांत, त्या ध्यानाच्या आत्म्याक आमच्या जिवितांत धाड. दैवी सत्याच्या पवित्र आत्म्या जिवितांत धाड. पवित्र आत्म्या तूं म्हजेले उलय, पवित्र आत्म्या तूं म्हाका शिकय, पवित्र आत्म्या म्हाका तूं फुडें व्हर. पवित्र आत्म्या सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका तूं मेकळें कर. आज तुका कळीत आसा पवित्र आत्म्या खंयची वाट हांवें धरूंक चिंतलां, खंय हांवें वचूंक चिंतलां, खंयच्या डॉक्टराले या खंयच्या लॉयराले कितें हांवें चिंतलां, हे सगळे पापाच्या कुशे प्रमाणे आज म्हाका समजय. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या आज तुवें म्हाका वाट दाखोवंक जाय. तूं मजतदार जावन आसाय. बळवंत पवित्र आत्म्या म्हज्या अंतस्करणांत उलय. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या तुजो ताळो आयकोंक म्हजे काळीज, म्हजे मौन दैवी सक्तेन भरलेले जावं दी म्हणून दोनी हात आमचे उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. आज तूं पळयणार आसाय, खंय वेते आसाय, कामाक वेते आसाय, सगळो दीस समयाच्या सरेंडर कर. दैवीक पवित्र आत्मा तुज्या लागीं उलोव दी. दैवी सक्तेचो पवित्र आत्मा तुज्या लागीं उलोव दी. दैवी सक्तेचो पवित्र आत्मा आज तुजे उलोव दी, उलोव दी, उलोव दी, उलोव दी. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरा एका भयणीन दिल्ली टेस्टमनी, ब्रदर आमी परगांवांत इंडियाक आयल्या, आमकां फ्लॅट घेवंक आसले आनी कोणे एकल्यान ते फ्लॅट दाखयले, आमकां पसंद जालें आनी टोकन दिवंक आमी 2 दीस टायम दिलो. आनी टोकन दिवंक वेच्या पयले कंटिन्यू मागले पवित्र आत्म्या आमकां दाखय,
पवित्र आत्म्या आमकां दाखय, पवित्र आत्म्या आमकां दाखय. 2 दिसां भितर आमकां कळ्ळें की थंय इल्ले प्रॉब्लम्स आसा, दोगांयच्या वांट्या द्वारे प्रॉब्लम्स आसा, मात्र झगडे झूज चलोवन आसा. त्या दिसा आमकां कळ्ळें आनी क्विकली आमी फाटी सरल्या. पवित्र आत्म्यान आमकां जाग येयले. एक घडी आमच्या दोळ्यांत धांपया आमच्या मोगाच्यान. पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घेवन वतय तुझ्या पवित्र आत्म्याक म्हणून सगळी सांगाता वेळा मागया. सर्गेची दैवी सगळं अनुभव करचे तर मागया वेळा. तुझ्या पवित्र वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या, तुझ्या पवित्र वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या, तुझ्या पवित्र हे पवित्र आत्म्या आम्ही ताणे नसाव. बापाच्या मोगान आमकां भर, बापाच्या दैवी सत्यान आमकां भर. आम्ही सोलोंक जाय ती वाट आमकां दाखय, आम्ही सोलोंक जाय ती वाट आमकां दाखयच्या दिसा सगळ्या वायटांतून आमकां निवार, सगळ्या भानगडींत आमकां सुटका आनी सर्व प्राप्त करया वेळा सगळ्या अस्कत आमकां निवाराच्या दिसा ते आमकां ते जिवे उदार सगळे म्हणया हे बापाच्या आत्म्या आज म्हजे देवाने, हे जेजूच्या आत्म्या हळसातर म्हणा खंय आसा थंय हे मोगाच्या आत्म्या, मोगाच्या आत्म्या हे बापाच्या आत्म्या आमच्या जिवितांत देवाने आयचे दिसा हे जेजूच्या आत्म्या देवाने हे मोगाच्या आत्म्या देवाने आयचे दिसा मोगाच्या आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया. श्रभांतर मार्य मक्रांतला कोरबा चंद्र मार्य मक्रांतला सर्गेच्या मोगाळ बापा हो देश आमचो आशीर्वादाचो जावं दे. आम्ही भायर भितर वता आसतना आमकां राखून व्हर बापा. सगळ्या वायटांतावन तूं आमकां निवार बापा, सगळ्या सांकड्यातावन तूं आमकां निवार बापा. मोतीक शांती समाधान प्राप्त कर बापा. आयच्या दिसा कितें गरज आसा तूं आमकां प्राप्त कर बापा. आमचे अस्कत काय उण्या पड आमचे तान पयस कर बापा. सगळ्या अडकळ्यातान आमकां निवार बापा. सगळ्या भानगडींत आमकां सुटका आनी सर्वान प्राप्त कर बापा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी मागता. ह्या दिसांचे सगळे अडकळ्यो अडचण्यो इरादा बेजाराय असमाधान हे सगळं आमकां सण नसून या वेळा जेजूच्या अमोलीक रगत जेजूच्या अमोलीक सगत आज मागून घेता. जेजूच्या रगतान संपूर्ण सुटका सर्व प्राप्त जावं दी. सगळ्या भानगडींत सुटका सर्व प्राप्त जावं दी म्हणून आज सुम्या तुझ्या परतून मागता. हालेलुया हालेलुया. कोणाचे इंटरव्यू आसा जेजू जाणवायचो आत्मा धाडता जे जिवितांत काम नसताना परगांवांत घेतले भाव भयणी आज वळवळटा आसा. येसू मी आतांची विजा मुक्ता ते आसा. जेजू या सगळ्याचेर परतून मागता परतून मागता. येसू मी आज हे बरें काम तांकां प्राप्त कर जेजू, प्राप्त कर जेजू. सगळ्या वायटांतावन तूं तांकां निवार. आज आमी मागता सुम्या कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, कोणाच्या तणेचा लास्ट स्टेजर आसा. येसू मी कोणा आज हार्ट अटॅक जाला, कोणा ऍक्सिडेंट जाला. येसू मी जेजू मरेकार पिड्यार वळवळटा आसा. हे जेजू या सकाळच्या वेळा या झाडाकल्या भावणे तुझ्या मग उबा हाडटा. तुझे दैवी सगळं तांकां स्पर्श करून द्या वेळा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान वरती दैवी सगळं तांकां स्पर्श करून द्या वेळा वायटांतल्यान सुटका प्राप्त जावं द्या वेळा जेजूच्या अमोलीक रगताच्या वळोवन द्या वेळा वळोवन द्या वेळा सगळ्या भानगडींतल्यान सुटका परतू नवो भरवसो परतू नवो भरवसो जेजू आज जिवित उद्देश कर्या वेळा. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. मगाच्यानो जण एकली
Psalm 86 verse 4 म्हज्या फाटल्यान जण एकली उसान म्हणा. Psalm chapter 86 verse 4 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा उसान म्हणा. तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर सोम्या. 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 तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर वन सोम्या. वर्ड उसारा आणि म्हणा कित्या आयज सुदीस आमच्या सक्त्यान नाही, आमच्या जाणवाय नाही, पवित्र आत्म्याच्या आधारार अंतस्कस ताळो ऐकून देवाच्या आत्म्यासंद जियोंक आज देवाचे उतार म्हाका आनी तुका आधार दिवं दी. देवाचे उतार म्हाका आनी तुका आधार दिवं दी. म्हणया आमी तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर सोम्या. तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर कित्याक सोम्या. तुका हांव म्हजे काळी सुबारता. कित्याक तुका हांव म्हजे काळी कित्याक जुबारता. तुका हांव म्हजे काळी सुबारता. कित्याक तुका हांव म्हजे काळी कित्याक तुका जुबारता. हांव म्हजे काळी सुबारता. कित्याक तुका हांव म्हजे काळी कित्याक जुबारता. तुका हांव म्हजे काळी सुबारता. कित्याक तुका हांव म्हजे काळी कित्याक तुका हांव म्हजे काळी सुबारता. कित्याक तुका हांव म्हजे काळी सोम्या तूं दयाळ आनी बक्षूंक तयार. सोम्या तू दयाळ आणि बक्षूंक सोम्या तयार. तूं दयाळ आनी बक्षूंक तयार. सोम्या तू दयाळ आणि बक्षूंक तयार. तुका उलो मारतल्याचेर तुका उलो मारतल्याचेर अपरमी तुजो मोग. अपरमी तुजो मोग. सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक. सर्वेस्परा म्हजे मागणे म्हज्या ऐक. विनवण्याक कान दे. म्हज्या विनवण्याक कान दे. सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक. सर्वेस्परा म्हजे मागणे म्हज्या ऐक. विनवण्याक कान दे. म्हज्या विनवण्याक कान दे. मोगाळा बापा मोगाळा बापा, या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या म्हजे वेळार दुखेस काळीज, म्हजे दुखेस काळीज, फापसल्ले काळीज, फापसल्ले काळीज, अस्कस जाल्ले काळीज. अस्कत जाल्ले काळीज. बापा हांव तुका उबारता. बापा हांव तुका उबारता. मोगाळा बापा मोगाळा बापा, आज हांवें चलोवंक वयची वाट आज हांवें सरळ मेळची तूं वाट. म्हाका उगडापण कर. तूं म्हाका उगडापण तूं कर. म्हाका उगडापण कर. तूं म्हाका उगडापण वायट कर. तावन म्हाका निवार. वायट तावन म्हाका वायट निवार. तावन म्हाका निवार. वायट तावन म्हाका मोगाळा निवार. बापा मोगाळा बापा, वायट तावन म्हाका निवार. वायट तावन जेजू म्हाका क्रिस्ताच्या निवार. नांवान जेजू क्रिस्ताच्या आज हांव नांवान मागता. आज हांव मागता. आमेन. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यानो भोव आपुरबायेचे उतार आज आमी घेवन आसा. लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 9 लेवी शास्त्रांत 20:9 वोळ 9 एकडी वाचच्या. लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 9 आमकां अशें म्हणटा की हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. तुमचे संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमच्या कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो. एकडी वाचच्या आमी. हांव लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट हांव घालतलो. तुजेर कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. वन वर्ड ह्या उतराचे पत्त्यानी दवरा. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट आज हांव घालतलो. मुखार हांव तुमकां फळां बरीत हांव करतलो. तुमकां फळां बरीत करतलो. न्हय की भाजये बरी न्ही, हर एक खरगोंच्या बरी न्ही, फळां बरीत. वर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू. आमी विश्वास दवरून जे देवाच्या उतराचेर म्हाका दिल्ली एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एका भावाक कॅन्सर जालें. कॅन्सर रिकवर जावंक आनी कॅन्सर बरें जालें. हर एक समागणें आयकतलो, हर एक समागण्या भाग घेवन आसलो, हर एक आराधनान भाग घेवन आसलो. हर एक दिसा म्हज्या मोगाचेर समयाचेर तो विश्वास नासलो. कॅन्सरचो पाट काबार जालो. कॅन्सर मुक्त जालें. कॅन्सरान तो बरो जालो, विन जालो. जाल्यार म्हज्या मोगाचेर ताची वेट लॉस जाता आयली. वेट वाडना जाली. कितले टेस्ट केला रे, तर खंयची स्पिडा मेळना. डॉक्टर डाऊट आनी खंयचे कॅन्सर भितर आयला म्हणून कितले टेस्ट केले जाल्यार खंयची पिडा ताका मेळना. दिसान दीस वेट ड्रॉप जाता आसा. सोलो केस जायना. गांठयेन दूख अस्कस जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर ताणें एक दीस आराधना दनपाराच्या खंय वचूंक जायना, भायर वचूंक जायना, भितर वचूंक कांय ना. 9 म्हयने सुमार 8-9 म्हयने ते कॅन्सर बरी जाले. म्हज्या मोगाचेर जाल्यार ताच्या मागीर ताका रिकवर जावना. बरें फूड, हेल्थी फूड कितेंय दिला रे, तो रिकवर जायना. आनी मात्र न्ही, जेवंकी जायना. जायते समस्या. सगळे टेस्ट केले. सगळे टेस्ट जावंक आनी तुमकां कळीत आसा. सगळे डॉक्टराचे टेस्ट परफेक्ट जावंक आनी अनेक टेस्टाक आमी वेता. जायतेपणी आमच्या मतींत आसा की डॉक्टर ते पिडा मेळना
आता पिडाना दुसरे कितें केला म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या व्यक्तीक जायत्या लोकांनी सांगलां डॉक्टरचो रिपोर्ट क्लियर आसा जाल्यार हाका कोणेंय कितें केलां तो बिजनेसमॅन कोणेंय कितें केलां आनी हर एक मागण्याक असो भाव म्हणा लागलो की ना म्हजो देव म्हज्या सांगाता आसा हांव 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 हांव देवाचें मंदिर देवाचो आत्मा म्हजे भितर वस्तिकान आसा त्या खातीर हांव पितीसपणाच्या वस्तूच्या थंय वळख जायना आज कितें म्हज्या जिवितांत आयलां हे म्हजे कश्टाचे दीस फाराव्याक पडल्या 2 सपनांत जुसे म्हणटा की 7 वर्सां समृद्धीची 7 वर्सां बेसांवाची 7 वर्सां जितले मेळटा तितले दवर पुजोन दवर 7 वर्सां आशिर्वादाची हो भाव म्हणा लागलो की सगळ्या कुटुंबादाराक जे कितें हांवें ह्या 8 वर्सांनी 9 वर्सांनी जोडला आज कितें घरां आसात ग्रेस काय आसा हे सगळें देवान म्हाका दिलां आज जावं फुडें म्हजे कश्टाचे दीस खरगाचे दीस अनवराचे दीस हांवें कितें देवाक दुसोंक जाय कॅन्सर म्हज्या जिवितांत आयिल्ली ती कॅन्सर देवान बरी केला आज म्हजे वेट रेस जायना जावं फुडें डॉक्टर जायते सोदना करता सोदून दी कॅन्सरांत वाचयला जाल्यार देवान ह्या बनगणितांनी म्हजो देव म्हाका सोडयता पळय म्हजे बरोवसो हांगा म्हणटा की आज उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वर भोव अपुर्ब्यान उतार म्हणटा की आयच्या दिसा कित्याक फाराव्याक पडले सपनां जेनेसिस चॅप्टर 41 वर्स 44 पळया 44 जेनेसिस चॅप्टर 41 वर्स 44 एकडी वाचया आमी उपरांत फारावेन जुजेक सांगलें हांव फारावो पूण तुजी कबलात नासता सगळे इजिप्तांत कोणूच आपले हात पाय हालोवंच ना आनी फारावेन जुजेक जाफेनात पानेया म्हण नाव दिलें आनी ताका ओनाच्या याजका फोतिफराच्या दुवे आसेनता लागीं लग्न करून दिलें 46 वाचया आमी इजिप्ताच्या राया फारावाचे सेवेक लागतना जुजेक 30 वर्सां प्राय 30 वर्सां प्राय जुजेक जुजे फारावाच्या रावळे रथावन भायर सरलो आनी सगळो इजिप्त देश भोवलो समृद्धीच्या 7 वर्सांनी सुभाम पीक जालें त्या ते समृद्धीची 7 वर्सां ह्या बाबाचे कॅन्सर येवच्या पयले 8-9 वर्सां म्हज्या मोगाचें न्हू जायते बरें केलां जायते दान धर्म केलां जावं फुडें म्हज्या मोगाचें न्हू ताणें सांगलें टेस्टमनी ब्रदर ह्या दिसांनी म्हजे कडेन जायतीं मनशां आसलीं गंमत काय आसली खुशाल काय आसली पिवणे आसलें सगळें आसलें जाल्यार खंयच्या वायटाक आमी हात लावना म्हाका कळ्ळी तसा समृद्धीच्या वर्साच्या मागीर एक दीस कश्टाचे दीस आसतालेच म्हणून म्हज्या मोगाचें न्हू उडास दवरया आमच्या जिवितांत दोनी लेवल आसता कश्टी आसता सुखी आसता कश्टी आसता दुखी आसता म्हणजे सुखी आसता कश्टी आसता आज जावं फुडें आमी त्या हुद्द्यार पावला थोड्या दिसांनी आमच्या जिवितांत कश्ट दोनी रितीन आमी तयार आसूंक जाय दोनी रितीन आमी तयार आसूंक जाय तेन्ना म्हज्या मोगाचें न्हू कश्ट आयिल्ल्या वेळार ते कश्ट म्हण तुका भोगचें ना हो भाव तयार आसलो तो म्हणटा की हांव तुमच्या मागण्या आयकतलो पयलीं हांव पडटा रितीन वेतलो मागण्यांत आसलो हांवें बिजनेसमॅन जाल्यार म्हजे कडेन कितें आसलें वय जाल्यार तातूंत एक कोण दुर्बळा दितालो कश्टांत आदार दितालो आनी जण एकल्या बरेंकन हांव पळोवन आसलो म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या भाव भयणी सांगता बरें फ्रेंडशीप आमचो जागो वांटो जावचो आसलो आमी तातूंत इल्लोसो जागो घेवना आमचे दुबळे भयण आसा ताका आमी सोंड दिलो तो कांयच घेवन हांवें सगळें हांवें ह्या 9 वर्सांनी हांवें बऱ्या रितीन म्हजें जिवीत मांडून हाडलें त्या खातीर कॅन्सर आयलें त्या कॅन्सरांतल्यान देवान म्हाका निवारलें आज म्हजी कूड अस्कस जाला आज हांव पिड्यान पडते आसा जाल्यार हांव भियेना म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा हे कश्टाचे दीस म्हणून हांव देव फुरफुरना कश्टाचे दीस म्हणून आनी कितें बोलमें विचारूंक वचना कश्टाचे दीस म्हणून आनी कितें हांव करूंक वचना कित्याक समृद्धीचे दीस हांवें पळयला समृद्धीचे दीस हांवें अनुभव करीत ना म्हज्या कुटुंबाक सांगता बरें हॉटेलांनी आमी जेवले हांव बरें खाण जेवण जेवलां आज म्हाका जेवंक जायना व्हडना नो प्रॉब्लम्स ह्या 9 वर्सांनी म्हज्या जिवितांत वर्ती समृद्धी देवान दिल्ली ह्या 9 वर्सां हांव बेसांवांनी भरला त्या खातीर हे कश्टाचे दीस हांव मोगान स्विकार करता जायते फावटी म्हज्या मोगाचें न्हू पळया आमी एक बऱ्या हुद्द्यार कामां आसतना आमकां एकच वेळ ट्रान्सफर मेळटा आनी त्या सुवातेर वेता आसतना थंय कांय आसना
आम्ही निराश जाता देवा म्हाका हांगा कित्याक धाडलाय, हांगा कित्याक धाडलाय, मरोंक धाडलाय की हांवें कितें अन्याय केला, थंय इतल्या लोकांक हांव बरें करतलो, इतल्या लोकांक आदार दितलो, इतल्या लोकांक समजयतलो, हांगा कित्याक धाडले. जायते म्हणजे ट्रान्सपोर्ट जाल्ल्या वेळा जायते पुटी आमी मोतीन अस्क जाता आनी देवा फुरता. म्हज्या मोगाच्यान समृद्धी आसल्या बरीच आमी कश्टी आमी स्वीकार करूंक जाय. एकच न्ही कशें म्हणजे भलायकी आसल्या वेळा पिडा आयल्या वेळा भलायकीची दीस उडासकान पिडेकी आमी स्वीकार करूंक जाय. हे चिंचे न्हय की इतल्या बरी भलायकी म्हाका आसली, आतां एकच पुटी पिडा कित्याक आयला, एकच पुटी कॅन्सर कित्याक आयले, हांवें कितें केलां, म्हाका भुरगीं नात गी, अशें की न्हय. म्हज्या मोगाच्यान आमी फुरफुरचे नाका. 7 वर्सां इजिप्टांत समृद्धी आणि 7 वर्सां कठीण दुकोळ. म्हज्या मोगाच्यान 7 वर्सां ह्या समृद्धीच्या वर्सांनी जुजेक देवाच्या आत्म्यान शिकयले. 7 वर्सांनी जाता तितले जमो करून दवरले. म्हज्या मोगाच्यान आमचे जिवितान म्हज्या मोगाच्यान ह्या दिसाचे ह्या संवसार जिवीत म्हज्या मोगाच्यान समृद्धीचे जिवीत. कितें ओन्ली पयशे, ओन्ली ग्रेस काय, ओन्ली घरां, ओन्ली बिल्डिंगां म्हणल्या विचार मात्र न्ही. आत्मीक समृद्धी, आत्मीक ग्रेस काय, आत्मीक बचावी, आत्मीक बरेपण हर एका दिसा हांवें आनी तुवें पुंजोवन दवरचें. म्हज्या मोगाच्यान हे वर्सां म्हज्या मोगाच्यान हो संवसारांत कितले दीस आमी आसा, आमी समृद्धीच्या पावंड्यार आसता आसतना हर एका दिसा आत्मीक ग्रेस काय आमी पुंजोवन दवरचे. ते कोणी लुटून व्हरूंक शकना. बरें करया आमी बरे अनुभव करूंक शकता. हो भाव ताची टेस्टमनी दिवन म्हणालो लोगी ब्रदर जेन्ना हांवें जिवितांत म्हजे कश्ट आनी बऱ्यायतेन समजून घेवंक सुरू केले, समृद्धी आयिल्ल्या तशेंच म्हजे कश्टी हांवें स्वीकार करूंक सुरू केले. कांयच नातल्या बरी एक आयुर्वेदीक एक ल्हानशे वोका दिले, जडपालाचे वोका दिले. ते हांवें 1 वीक तुपान घालून खावंक सुरू केले. परतून म्हाका भूक लागूंक सुरू जाली. म्हज्या कुडींतले मांस येवंक सुरू जालें. खंयचेच वकात नासतना आतां परतून इम्प्रुवमेंट जाता आसा. म्हज्या मोगाच्यान समृद्धी आसा, कश्टी आसा. ह्या भावाच्या जिवितांत कश्ट आयल्या वेळा लोकांनी सगळ्यांनी आपल्या मोगाच्यानी म्हणूंक सुरू केलें की तूं कित्याक करगा तें आसाय. दुसरे कडेन आमी या पळया कितें म्हण एक वाट आसा, वाट जेजू मात्र. त्या खातीर आयिल्ले सगळे बरेकन एक्सेप्ट करया, बरेकन स्वीकार करया. आमचे आत्मीक जिवीत आपुरव्यान मांडून हाडया. संवसारी पळयणारी आमी जावन आसता आसतना, हे संवसारी पळयणारी आमी जावन आसता आसतना आमचे पैण मुग्धोंचेर वेगळी आसा म्हणून आमी हर एक दिसा चिंतूंक जाय. त्या खातीर हर एक दिसा देवाचो ताळो आयकून सम्या म्हाका शिकय, घालतो जावंक शिकय. सम्या तुज्या आत्म्या बराबर चलोवंक म्हाका शिकय, तुजो ताळो आयकोवंक म्हाका शिकय, वायटा पाठ करूंक म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी म्हणून आमी मागया. आमेन. दोळे आमचे एक घडी तांपया. म्हज्या मोगाच्यान हे समृद्धीची वर्सां तुज्या जिवितांत आसा जावं देवाक अर्घा दी. समृद्धीची वर्सां पाड करिनाका जावं दुकोळाची वर्सां तुज्या जिवितांत आयल्या जावं पयले तुज्या जिवितांत समृद्धी आसली जावं ते चिंतून दुकोळाची वर्सां आपुरब्यान तूं मुंदर वच जावं पयले तावनूच तुज्या जिवितांत कश्ट वयर कश्ट हर एक दिसा तूं दोळ्यांत दुकां गळयते आसा. आजय ते कश्ट आसा, उडास दवर. समृद्धी तुज्या मुखार आसा म्हणून चिंत. समृद्धी तुज्या मुखार आसा म्हणून चिंत. कित्याक उतार म्हणटा की जोबाच्या पुस्तकांत 28:8 म्हणटा की जर तूं देवाचेर विस्वासी जावन रावताय, देवाचेर पातयणी दवरून रावताय, देवाचेर तूं वंदवून रावताय, तो देव तुका सडचो ना, सांडचो ना. कित्याक तो देव तुज्या बगल्याक आसा. जॉब चॅप्टर 8:7 म्हणटा की फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हण तुका दिसताली. कांयच न्हय. ह्यो विश्वास दवर. ह्या बुधवाराचेर विश्वास दवर. परतर म्हणटा फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की
फुडल्या काळार तू इतलो समृद्धी जातलोय की फुडल्या काळार तू इतलो समृद्धी जातलोय की आदली स्थिती तुझी कांयच नाही म्हण तुका भोगतली आयची स्थिती तू कांयच नाही म्हण भोगतली जेजू क्रिस्ताच्या नावान हो दीस आराम करता असताना या वेळा सगळं सांकळेता तो जेजू तुका सुटका आणि सडवण लाभूं दी आयले सगळे स्वीकार करची कृपा प्रत्येक तर जेजू तुका आणि म्हाका फावो करूं दी सगळ्या भनकणीत म्हाका आणि तुका सुटका आणि सडवण लाभूं दी मोगाळा बापा आज आयसीयून कितले बाबणे आसा एक साईड गेला स्ट्रोक मारला व्हेंटिलेटर आसा मणीच्या तणीर आसा लास्ट स्टेजर आसा वळवळटे आसा बाप्पा तांची काकूत कर तांचे दाय देखय बाप्पा तांकां निवार बाप्पा ह्या दिसांनी कितल्या लोकांनी पेटिशनां बरोवन घाला कितल्या लोकांनी उसारला माग्या वळा माग्या येसुम्या आज मागता येसुम्या आज मागता तुझी सकत तुझ्या भुरग्याचेर वता येसुम्या सगळ्या भनकणीता इरा रायता हसकत कायता अडकळयता अडचण येता तें सुटका आनी सडवण प्राप्त कर सुम्या आज हांतोळणार असत्या आज आयसीयूंत असल्या व्हेंटिलेटर असल्या बाबणची काकूत कर ह्या दिसांनी कितलो हार्ट अटॅक जावन आसा कितलो स्ट्रोक मारला हे जेजू तांचे दाय देखय तांची काकूत कर ताका निवार म्हणून तुझ्याले परतून मागता आमेन. आम्ही अनाउन्स केल्या प्रमाणेच 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा. ह्या नंबराचेर तुम्ही हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जावंक एक लिंक आमी धाडटले हांव. लिंकार क्लिक केल्ल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले ताचेर तुम्ही क्लिक केल्यार तुम्ही आमच्या ग्रुपान जॉईन जातले. आता तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले ताच्या राईट सायडीर एक बेल आयकन आसा त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले. प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. एका दिसाचे विशेष आदवेंताचे रितीर आसा. डिसेंबराच्या 4 तारखेर आ लेडी ऑफ वेलंकणी चर्च फार्ला हांगासर दनपारां 2 वरांतावन संजेर 8 वरां पर्यंत व्हडा संख्यान येया. डिसेंबराचे 6 आनी 7 तारखेर आ लेडी ऑफ डोलर्स चर्च विटला ह्या सुवातेर दुखी सायबिणीची फिरगस विटला हांगासर डिसेंबराच्या 6 वेळ अशें जावन आसा. डिसेंबराच्या 6 तारखेर वेळ अशें आसा दनपारां 2 वरांतावन संजेर 7 वरां पर्यंत आनी डिसेंबराच्या 7 तारखेर वेळ सकाळी 9 वरांतावन दनपारां 1 वरां पर्यंत आसतले. उडपी दिएसीसेंत विशेष ॲडवेंट कन्वेन्शन आसा. आ लेडी ऑफ मिलाग्रेस कॅथिड्रल उडपी हांगासर सकाळी 9 वरांतावन संजेर 4 वरां पर्यंत येया व्हडा संख्यान जेजूची दैवीक कृपा अनुभव करया. डिसेंबराच्या 14 तारखेर आर्च डायस ऑफ बॉम्बेन कोंकणी विशेष कोंकणी रॅली आसा. विशेष कोंकणी कन्वेन्शन आसा. हे आसतले सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल हांगासर वेळ अशें जावन आसा दनपारां 2 वरांतावन संजेर 5 वरां पर्यंत. ह्या सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज लॉर्ड. कुमटातून एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक शेता. तिच्या पुताक परतून परतून ताप खोंकली शेळ निमती आसलो. कितले वखद केल्यार रावानातले ताका सड जाते वेताले तशा नेमती ताका दम स्टार्ट जाले. एका दिसा ती डिव्हाइन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्ले. तिका वर्ड ऑफ गॉड जावन साम चॅप्टर 107 वर्स 20, साम चॅप्टर 6 वर्स 4, साम चॅप्टर 30 वर्स 2 हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या पुताकी रिपीट करूं सांगताली. ती सकाळीचे दनपाराचे मागणे कंटिन्युअसली पळयताली. सप्टेंबराच्या 17 तारखेर चलून व्हेल्ल्या 24 आवर्स मागण्यांत ती भाग वांटेली जाल्ली. थोड्या दिसांनी तिच्या पुताचो ताप रावलो. आतां तो बऱ्या रितीन आसा. हे देवड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. विनिता म्हणली भयण आपली टेस्टामनी दिवंक शेता.
सभा तेंपातोन भुरग्याचे देण्या बसोती मागून आसली. एका दिसा तिणें डिवॅमसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. तिका देवाचें उतर जावन Psalm 127 वर्स 3 भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें खुशेचें फळ ताचें दान हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्यू रिपीट करनासली आनी सकाळीच्या निदानपराचें मागणें पळोवन नासली. आज तिजो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह येयला. हे देवूळ अजाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या पाटी काण्यार एक गांठ उदोन आसली. ती दीस वेता वेता व्हड जाता आसली आनी घट जाते आसली. एका दिसा ती दनपाराच्या आराधना वेळार भक्तीपुणान मागून आसली. ते दिवचे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 कित्याक देवाक असाद जावचें कसलेंच ना हे वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करीत आसली. दीस वेता वेता तो पाटीकाणाचो गांठ गूण जाते गेलो आनी आतां तो नापैस जाला. येदे वर्डा जाप केला धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या 7 वर्साच्या नात्राची साक्ष दिवंक आशेता. एका दिसा तिच्या नात्राच्या पांयाक रुखाचो बेड पडून पांय सगळो सुजलो. तांणी चिंतलें की पांयांक फ्रॅक्चर जाला म्हणून घेवन. त्या वेळा मंगळाराच्या 2:45च्या आराधना वेळार ती कुटुंबादारा समेस्त त्या बारश्या बसत मागून आसली. एका दिसा हॉस्पिटलाक वचून एक्सरे काडून पळयतना पांयां कांय जावना, जस्ट रागात किणी आला म्हणून डॉक्टरान सांगलें. 4 दिसांनी गूण जाता म्हणून डॉक्टरान सांगलें. हे देवूळ अजाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दितात. अर्घान तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू.